आमी तांकां यूथ विंगान घेता आनी युथान हे सगळे भुरगे येता तांकां आमी वोटींग घालपाक हाडिना. बट 8वे 9वेचे भुरगे इतल्याक लागून कित्याक जेन्ना आतां ते भुरगे ह्या फुडें 10th आसतले 10th फुडें वयतले फाल्यां ते भुरग्यांक गायडन्स जाय, ते भुरग्यांक लिडरशीप तेंची पॉलिश जावपाक जाय. कित्याक आयज तेच भुरगे फाल्यां कॉलेजीन HR आसतले, कॉलेजीन ते फाल्यां मॉनिटर्स आसतले, नाजाल्यार एवरी इलेक्शन ते फाल्यां युनिवर्सिटीन पावतले, कॉलेजीन पावतले, इलेक्शन्स कंटेस्ट करतले आनी आमकां ते भुरगे लिडर्स जाल्ले जाय. ताका लागून आमी ल्हान भुरगे आसा म्हणजे 8वी 9वेच्या भुरग्यांक भितर घेवपाक सोदता. कित्याक आमी तांकां प्रोटेस्टांक आपयना. आमी तांकां आमच्या वांगडा प्रोटेस्ट कर, मेगा प्रोजेक्ट हाडय नाल्यार आनीकूय हाडय म्हणून आमी तांकां भायर काडपाचें ना. बट तेंचे स्कील डेव्हलप करपाक, फाल्यां तेंचे मेमरी ट्रेनिंग्स तांकां दिवपाक, ना तेंचे दुसरे स्किल्स आसतले, पर्सनल डेव्हलपमेंट स्किल्स आसतले, नाजाल्यार पब्लीक स्पिकींग स्किल्स आसतले. हे स्किल्स तेंचे डेव्हलप करपाक लागून हे सगळे भुरगे आमकां जाय. जे सरकारान करिना ते आमकां करपाक जाय. जशें आमी काल सांगलेलें बायलांच्या बाबतींत की मायक्रो युनिट जे सरकारान लक्ष दिवंक ना ते आमी आरजी दितले. तशेंच ह्या भुरग्यांक नर्चर आनी पॉलिश करपाचें काम आरजी करतले. पण मायनर पॉलिटिकल पार्टी पॉलिटिकल पार्टी आमी तांकां मेंबर करिना. मेंबर जावपाक आमकां 18 इयर एज जाय. आमी तांकां मेंबर्स करिना. आमी म्हणटा यूथ विंगाक तेंच्यांनी जॉयन जावपाचें. आमी पार्टेक जॉयन जावपाचें म्हणना. यूथ विंगाक जॉयन जावन यूथ विंगा वांगडा रावन तेंच्यांनी आपणाक नर्चर आनी पॉलिश करपाचें. मनोज बाब, आतां आमी पळयता चडशे यूथ जे आहा जी पॉलिटिकल पार्टी पावरान आहा तेंच्या फाटल्यान येतात. तुमच्या फाटल्यान येवपाक तुमी कित्याक म्हणटले अट्रॅक्ट करता? तेकाच आतां कशें आहा पळय, आतां इतले फावट आतां आमच्या वांगडा जे मॅक्झिमम भुरगे आसा ते युथूच आसा. सो अशें ना की सगळेच तेंच्या वांगडा आसा म्हणून. बट तेंच्यांनी जशें क्लायवान सांगलें की जॉबाक लागून तेंकां तेंच्यांनी आडोवन दवरला, नाजाल्यार तेंकां फेक प्रॉमिसीस करता की आतां पळय फॉर एग्जांपल आसा पळय हें खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी तें कोण आडोवपाक शकता? ते युथूच आडोवपाक शकता. तेंकां स्ट्रॉंगली ऑपोज ना तेंकां फेस कोण करपाक शकता? तेंकां युथूच करपाक शकता. आनी तेका लागून आमकां जाय आमचे यूथ हे एकठांय जाल्ले, मॅक्झिमम यूथ आमच्या वांगडा येयल्ले. ते ड्रायव्ह आमचे यूथ फोर्सूच करता आनी आमचे युथूच करता. आमचे 2022 जेन्ना आमी इलेक्शन कंटेस्ट केल्ले तेन्ना पासून जर एवरेज एज जर आमी काडीत आमच्या कॅन्डिडेटाची जाल्यार ती ऑलमोस्ट 30 to 32 अशी एवरेज एज आसली. सो तेका लागून आरजी बिलीव करता की आमचे जे यूथ आसा तेंकां लिडरशीप दिवप, तेंकां फुडें काडप. एवरी टायम एक डायलॉग आसा सदांच लोक म्हणटा की यूथ इज आवर फ्युचर म्हणटा. म्हणजे फ्युचर म्हणून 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 जाणटेच सगळे पॉलिटिक्स करता, नाजाल्यार सगळे जे कितें करपाक जाय ते जाणटे आपल्या हातीन घेवन रावता आनी यूथ इज द फ्युचर म्हणून तेंकां फ्युचरानूच दवरता. बट आमी बिलीव करता की आमच्या भुरग्यांक आमच्या यूथ इज द प्रेझेंट. यूथ ना जाल्यार कांय ना. आनी यूथ जर फ्युचर म्हणून रावलो जाल्यार तो जाणटो जावन व्हडलें कांय करतलो अशें आमकां तरी दिसना. फॉर एग्जांपल जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोन्स आमी स्टार्ट केल्ली जेन्ना 2017 तेन्ना आमी देंवले भितर इतल्याक लागून की आमकां जें आसलें की आमकां आपोवन दुसरे यूथ भितर येयल्ले. कित्याक एवरी टायम जे रेव्होल्युशन जाता नाजाल्यार जो प्रोटेस्ट जाता नाजाल्यार एक्टिविजम जाताले चडशे कोण रिटायर्ड आसा, एबाव 50 एज आसा तेच करताले आनी तितून कितें जातालें यूथ भितर चड जॉयन जायनासले आनी तो ग्रूप तितल्या मेरेनूच उरतालो. सो जेन्ना आमी डिसायड केलें की आमी भायर सरले जाल्यार आनी यूथ येतले म्हणून आनी तेच जालें. आमी जशें भायर सरले, हांव जालो, विरेश जालो, विश्वेश जालो, आमी जेन्ना भायर सरले तेन्ना आनी यूथ येवपाक लागले, आनी यूथ जॉयन जावपाक लागले आनी तितून ही आरजीची फॅमिली वाडली. सो आतां आमकां जाय की आमची जे यूथ विंग आसा हेंच्या वांगडा आनी यूथ येयल्ले, स्पेशली जे कॉलेज गोईंग आसतले, हायर सेकंडरीचे आसतले भुरगे, 10th 8वी 9वी 10वेचे भुरगे आसतले, हे भुरगे आमकां जॉयन जाल्ले सो दॅट तेंकां नर्चर करपाक आमकां मेळपाक जाय, तेंकां पॉलिश करपाक आमकां मेळपाक जाय, तेंची लिडरशीप जी आसा ती वयर काडपाक आमकां मेळपाक जाय. आमी आमचे जे यूथ विंग आसा ते आमच्या वांगडा नॉन स्टॉप डिफरंट एक्टिविटीजान ते पार्टिसिपेट जाता. जावं ते डोर टू डोर जावं नाजाल्यार मागीर सोशल मिडिया कॅम्पेन जावं नाजाल्यार मागीर टॅलिकॉलिंगाची कॅम्पेन जावं, हे प्रत्येक कॅम्पेनिंगां RTI जावं ह्या प्रत्येक हेतून आमची यूथ विंग आसा ते एक्टीव आसता. आतां एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे आमचे यूथ विंग आसा, आयज आमची प्रेस कॉन्फरन्स इतल्याक लागून आसा की आमी सगळे लोकांक अपील करता की तुमी आमच्या यूथ विंगाक जॉयन जावचे. कित्याक जर यूथ येयलेच जाल्यार रेव्होल्युशन फुडें वचपाक शकता. आनी फ्युचर म्हणून जे कोण तुमकां जाणटे सांगता यूथ इज अ फ्युचर म्हणून, ते फ्युचरान रावनाका. कित्याक ते फ्युचर केन्नाच येवपाचें ना. यूथ इज अ प्रेझेंट आनी ह्या प्रेझेंटानूच आमकां ह्या रेव्होल्युशनान पार्टिसिपेट जावपाक जाय आनी आमकां फुडें वचपाक जाय.